या आंब्यांच्या मोसमात आंब्यांच्या फळांची सुंदर सजावट आमकां पळोवपाक मेळटा। वेगवेगळ्या देवळांनी सजयल्ली आंब्यांच्या सजावटीची चित्रां तुमच्या मुखार सादर करता। ताचो तुम्ही अवश्य मनपूर्वक लाभ घेवचो। नमस्कार। मोगाळ गोंयकारांक भक्तिमय येवकार। गोंयांतूच न्ही तर सबंद भारतांतले भाविक आपापल्या मंदिरांत आनी प्रार्थना घरांत आपली भक्ती सादर करतना आमच्या नदरेक येता। तुमच्या मुखार आसा बोगदोबाग पणजे वाठारांतले एक ल्हानशें पूण सुंदर आनी देखणे श्री मारुतीरायांचे देवूळ। नित्य शेनवारा तशेंच सप्ताहांतले प्रत्येक दीस हांगासर लोक आपापल्या परीन देव दर्शना वांगडा देव हनुमानाक तेल, शेंदूर, रुईपत्री आनीक हेर वस्तू अर्पण करतात। सध्या फळांचो राजा आंबो आंब्यांची आरास सजयल्ली वता। तशें राज्यभरांतल्या अनेक देवळांनी ह्या आंब्यांच्या मोसमात आंब्यांच्या फळांची सुंदर सजावट आमकां पळोवपाक मेळटा। वेगवेगळ्या देवळांनी सजयल्ली आंब्यांच्या सजावटीची चित्रां तुमच्या मुखार सादर करता। ताचो तुम्ही अवश्य मनपूर्वक लाभ घेवचो। तुमकां सगळ्यांक देवी देवतांचे आशीर्वाद लाभो। देव बरें करूं।